हांव संजय अनंत पाटील आणि ही माझी घरकान संजिता पाटील। आमी गेली 40 वर्सां हांगा नॅचरल फार्मिंग करता। ही आमची जी जागा आसा सावयवेऱ्यां शिलवाड्या हांगा ही अशी आसा की हांगा तिनूय वाटांनी दोंगर आसा। त्यामुळे आमकां एक मोठो प्रॉब्लेम असो आसा की प्री मान्सून आणि पोस्ट मान्सून दोनूय पावस आमकां हांगा कमी मेळटा आणि ताका लागून उदकाची मोठी शॉर्टेज। 1985 पर्यंत अशी परिस्थिती आसली की आमी 2 म्हयने उदका खातीर भायर खंय तरी वयताले। एप्रील मे उदकाची सामकी शॉर्टेज, पिवपा पुरतें उदक मेळटालें फक्त आणि बाकीच्या कामाक आमकां भायर वयचें पडटालें। पूण 1946 हांवें हांगा जेन्ना पूर्ण वेळ काम सुरू केलें तेन्ना सगळ्यांत पयलीं ह्या दोंगराक आमी हांगा एक भुयार खणपाक घेतलें आणि तें भुयार जवळ जवळ 115 फूट भितर आणि 125 फूट लांबीची अशी 2 भुयारां घेतलीं आणि त्या भुयारांतल्यान आमकां थोडें फार उदक मेळपाक लागलें आणि आमची जी घरांतली उदकाची गरज आसली ती गरज भागली। पूण कुळागराक जें उदक जाय पडटालें तें कमी पडपाक लागलें। जाय त्या प्रमाणात उदक नाशिल्ल्या कारणान झाडां मरतालीं। सादारण 1990च्या दरम्यान हांवें दोंगराच्या माथ्यार हांगा पावसाळी जें उदक आसा रेन वॉटर तें आडोवपाचो प्रयत्न केलो। ल्हानसो बंधारो घातलो आणि उदक आडोवपाक सुरवात केली। दर वर्सा त्यातूंच काम करून आमी हांगा थोडें थोडें करून उदकाची जी साठवणूक आसा ती वाडयत गेली आणि आतां थंय एक मोठो बंधारो आमकां WRDन बांदून दिल्लो आसा। जें पावसाचें उदक येता तें आतां आमी 4 म्हयने हांगा सामकें सांठोवन दवरता आणि जेन्ना पावसाचें उदक बंद जाता तेन्ना सकलें बांयचें उदक पंपींग करून आमी हांगा वयर सांठयता आणि डिसेंबर जानेवारी पर्यंत हांगा उदक सांठोवन दवरलेल्यान आमकां आनी आमच्या बरोबर सगळ्या वाड्याक सकयल जवळ 40 फॅमिली आसा त्या सगळ्यांक हें उदक जें दोंगरार जिरता त्याचो बऱ्या प्रमाणात उपयोग जाता आणि जी आमकां वॉटर शॉर्टेज आसली 2 म्हयने ती ह्या बंधाऱ्या मुळे आणि हांगा उदक हें स्टोर केल्ल्या मुळे आमची ती वॉटर शॉर्टेज आसा ती बंद जाल्ली आसा आणि बारमाही जे झरे आसा ते आमचे आतां व्हांवत आसता। जवळ जवळ हांगा 25 एग्रीकल्चर फॅमिली आसा आणि जवळ जवळ ना म्हटल्यार 150 एकर जमीन कवर जाता इथं। हें जें उदक आसा आमी एक्स्ट्रा थंय दिता तें सगळें दोंगरान भितर जिरता आणि आमकां एप्रील मे अर्द जून म्हणजे पावस येय पर्यंत जी उदकाची शॉर्टेज पयलीं आशिल्ली ती पूर्णपणे आतां गेल्या 10 वर्सांत थांबलेली आसा आणि आमकां आतां हांगा हे जे झरे दिसता हे बारमाही झरे आमकां हांगा मेळपाक लागल्या। दुसरी एक म्हत्वाची गोश्ट म्हणजे आमी दोंगरार पावसाळ्यांत मोठ्या प्रमाणात जें तण आसा तें मोठ्या प्रमाणात आमी वाडयता, ज्याच्या कारणान जें रेन वॉटर हार्वेस्टिंग जावपाक जाय तें ऑटोमॅटिकली जायत आसता। पूर्ण पावसाळोभर आमी थंय तें तण सांबाळून दवरता आणि ताका लागून सॉयल इरोजन आणि वॉटर हार्वेस्टिंग ही दोनूय कामां आमची बऱ्या प्रमाणात नॅचरली जाता। एक काळ असो आसलो की उदकाच्यो शॉर्टेज आशिल्ल्या कारणान आमची झाडां दर वर्सा मरतालीं, मोठ्या प्रमाणात मरतालीं। पूण आमी जेन्ना हे प्रोजेक्ट सगळे तयार केले तेन्ना आतां हे जें उदकाचें शॉर्टेजी लागून झाडां मरपाची बंद जाल्लीं आसा आणि सायड बाय सायड जें उत्पन्न आसा तें मोठ्या प्रमाणात जवळ जवळ 30-35% उत्पन्न जें आसा तें पयलीं पेक्षा आमचें वाडलेलें आसा आणि नॅचरल फार्मिंग आमी करता ताका लागून आमचें जें नॅट प्रॉफीट आसा तें सुद्दां जवळ जवळ 70 ते 75% पर्यंत आमचें वाडलेलें आसा। गेली जवळ जवळ 10 वर्सां जालीं आतां आमकां हांगा जी उदकाची शॉर्टेज आसली ती पूर्णपणे थांबलेली आसा आणि हितूंत सगळ्यांत मोठो रोल जो आसा तो घरांतल्या बायलांचो आसा, आमच्या समाजांतल्या बायलो त्यांनी जर मनार घेतलें आसत जाल्यार निश्चितपणे अशा प्रकारची वॉटर हार्वेस्टिंगची कामां किंवा उदक सेव करपाची जी कामां आसा ही बायलो मोठ्या प्रमाणात करूं शकता। त्यांनी जर मनात हाडलें आसत जाल्यार निश्चितपणे हें काम मोठ्या प्रमाणात जावं शकतलें। म्हाजे घरकान्नीचो खूब मोठो मदत मेळटा। सगळीं जी कामां आसा ती याद करून दिवपाची, पंप चालू बंद करपाची आठवण करपाची आणि बाकीचे जी उदकाची जी वेस्टेज जाता ती थांबोवपाची, अशा प्रकारची सगळ्या प्रकारची ती म्हाका म्हाज्या कामात मदत करता। आमची पूर्ण फॅमिली जी आसा ही फक्त ह्या एग्रीकल्चराचेर आमची अवलंबून आसा। गव्हर्मेंटाच्यो ज्यो कितें स्किमी आसा त्यो शेतकऱ्यांनी घेवपा जाय। गोवा गव्हर्मेंटाच्यो आसा, सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो आसा, WRDच्यो आसा, ह्यो सगळ्यो स्किमी शेतकऱ्यांनी आपल्या आणि आपल्या बरोबर आपल्या गांवांतल्या आणि इतर शेतकऱ्यांचें
लोकांक फायदो जातलो अशा प्रकारे ह्यो ज्यो स्किमी राबयल्यो जर आनी पावसाळी उदक जें आसा तें दोंगरार जर आडोवपाचो प्रयत्न केलो, प्रत्येक शेतकऱ्यान अशा प्रकारचे जर रिजर्वर तयार केले आपल्या जे कुळागरांनी किंवा दोंगराच्या माथ्यार, जाल्यार म्हाका दिसता गोंयांत जी उदकाची चणचण भासता आनी उदकाची जी शॉर्टेज आसा ती म्हाका दिसता निश्चितपणे कमी जातली. अशा प्रकारे ही भुयारां मारप किंवा हे रिजर्वर तयार करप, हें उदक सांठोवन दवरप, ही कामां शेतकऱ्यांनी मोठ्या प्रमाणांत हेचे फुडें करचीं पडटलीं. तरच त्यांची जी शेती आसा ती तिका जें उदक जाय तें मोठ्या प्रमाणांत मेळूंक शकतलें. आतां नवीन जी पिढी आसा ती मोठ्या प्रमाणांत शेती कडेन वळना. हेचें सगळ्यांत म्हत्वाचें कारण आसा तें तेंची अशी एक धारणा जाल्ली आसा की एग्रीकल्चर हें लॉसांत वयता, शेती आसा ही नुकसानांत वयता, त्यामुळे ते शेती कडेन वचपा पळयना. पूण म्हाजो गेल्या 40 वर्सांतल्या अनुभवांतल्यान हांव एका हेचेर असो आयिल्लो सांगपाक हांव शेतकऱ्यांक सांगूं शकता की तुमी जर नॅचरल फार्मींग तुमी जर केलें आसत जाल्यार तुमचें नॅट इन्कम तर वाडटलें, शिवाय तुमकां बऱ्या प्रकारची जी विदावट कॅमिकल जी तुमकां धान्य जाय किंवा तुमकां जी फळां हें जाय ती सगळीं तुमकां ह्या नॅचरल फार्मिंगांतल्यान मेळटली आनी तुमचो नॅट प्रॉफीट वाडटलो. आनी जर तुमकां इतर खंयच्याच गोश्टींतल्यान मेळना इतलो नॅट प्रॉफीट ह्या नॅचरल फार्मिंगांतल्यान तुमकां मेळूंक शकतलो. की गेल्या वर्सा म्हाका जो पद्मश्री पुरस्कार म्हाका मेळ्ळो तेचे फाटल्यान आमच्या गोवा गव्हर्मेंट, गोंयचे ICR ही संस्था, तेंचे डायरेक्टर, तेंची पूर्ण टीम, WRDन म्हाजी 2 मोठ्या प्रमाणांत कामां म्हाका करून दिल्लीं आसा. ही एक बांय आसा ती आमकां WRDन मारून दिल्ली आसा. शिवाय बंधारो जो आसा वयर म्हाका उदक सांठोवपाचो तो आमकां WRDन केल्लो आसा. नव्या आमच्या युवकांनी ह्यो स्किमी घेवच्यो, बायलां खातीर वेगळ्यो बऱ्यो स्किमी आसा त्यो सरकाराच्यो घेवच्यो आनी आपल्या समाजाचें, आपल्या कुटुंबाचें आनी भुरग्यांचें भवितव्य बरें करपा खातीर ह्या सगळ्या गोश्टीचो उपयोग करून घेवचो. आमची जी महिला शक्ती आसा त्यांनी जर मनात घेतलें आसत आनी अशा प्रकारे जर काम केलें आसत जाल्यार आमी उदकाचे बाबतींत पूर्ण आत्मनिर्भर जावंक शकतले आनी आमच्या समाजाची उदकाची आनी अन्नधान्याची गरज आसा ही ह्या माध्यमांतल्यान आमी पूर्ण करूं शकतले. त्याच बरोबर हांव आमचे जे गोंय सरकार आसा, केंद्र सरकार आसा, गोंय सरकारांतले म्हाका पद्मश्री साठी नॉमिनेट केले गोवा गव्हर्मेंटान आनी स्पेशली सीएमान, ताका लागून हांव त्यांचो अत्यंत आभारी आसा. आनी केंद्र सरकारचो हांव अत्यंत आभारी ह्या खातीर आसा की गेल्या 40 वर्सांत आमी ज्या नॅचरल फार्मिंगाची जी प्रचार प्रसार करता तो करपा खातीर सेंट्रल गव्हर्मेंटान आपली पॉलिसी ठरयल्ली आसा की नॅचरल फार्मींग जवळ जवळ 75 लाख हेक्टर जमीन नॅचरल फार्मिंगाक सकयल हाडपाची गव्हर्मेंटाची येता 1-2 वर्सां भितर हाडपाची सेंट्रल गव्हर्मेंटाची जी पॉलिसी आसा ती अत्यंत उपयुक्त आसा आनी आमच्या गेल्या 40 वर्सांतल्या प्रयत्नांत हें यश आयिल्लें आसा. त्यामुळे हांव केंद्र सरकार, गोवा सरकार आनी गोंयची जी WRD जी ICR त्या सगळ्यांक हांव मना पासून हांव तांकां धन्यवाद दिता. देव बरें करूं.